मिराजा सुंदर बात फुट पिन से जो एंजिन आसो मिजर फुट पिन हां के गोया से स्टेट अच कंट्रोल यूज कंट्रोल फुट श्रीपाद बहुत हम ऐसा संदर्भ व्हाट इज द जीपीएस बचाते एक गोष्ट म्हळ्यार श्रीपाद भाऊ आतां नवीन जे मंत्रीमंडळाचो विस्तार जालो तेच्या भितर जे पोर्टफोलिओ मेळिल्ले आसा ताचो गोंयाक लागून बऱ्या तरेचो फायदो जातलो आनी येणाऱ्या दिसांनी श्रीपाद भाऊ सुद्दां आजूय म्हाका दिसता एका कार्यक्रमाच्या निमित्तान ते मडगांव आशिल्ले आनी त्यामुळे मॅक्झिमम त्या हातूंतल्यान सेफ्टी आसत बाकी सगळ्या दृश्टीन विकासाच्या संदर्भात आसत ते पूर्णपणे आपल्या दोनी तांकां जे नवीन पोर्टफोलिओ मेळिल्ले आसा ताचो गोंयाक लागून पूर्णपणे ते वापर करतले 100% ताचो वापर करतले आनी गोंयाकूय ताचो वापर जातलो कारण कशें आसा हांव तेच्या पयलीं तुमी म्हाका प्रस्न विचारू ना पण हांव एक उत्त पयलीं सांगता काल आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन पयलींचे काशिनाथ जल्मी बिळोळचे आमदार हांचो काल जन्मदिवस आशिल्लो आनी त्या निमित्तान दिगंबरबाब कामत हांच्यानी एक स्टेटमेंट केलो की तांच्या म्हणणें की येणाऱ्या विधानसभेच्या निवडणुकी येणारी जी असेंब्ली सेशन आसा ह्या असेंब्ली सेशनाक दिगंबरबाब कामत एंटी डिफेक्शन लॉ पार्लमेंटाक आपल्या हातून असेंब्लीन हाडप आनी सगळ्या 40 आमदारांनी तांकां प्रतिसाद दिवप पास करपाक अशा तरेचो स्टेटमेंट केलो हांव सांगपाक सोदतां दिगंबरबाब कामतीक भारतीय जनता पार्टी मॅक्झिमम जर डिफेक्शन म्हणजे भारतीय जनता पार्टीतलो नॉर्मली एखादो आमदार जर निवडून आयलो जाल्यार तो तसो वचना पूण हे भितर वचपाचें जें काम आसा डिफेक्शन एंटी डिफेक्शन म्हणजे जेणे पार्टी सोडून दुसऱ्या पार्टीन प्रवेश करपी हो जर कोण आसत जाल्यार तो दिगंबरबाब कामत आसत दिगंबरान 1994 काँग्रेसचो राजिनामो दिलो भारतीय जनता पार्टीन तांच्यांनी प्रवेश केलो भारतीय जनता पार्टी भितर ते 94 निवडून आयले 99 निवडून आयले 2002 निवडून आयले आनी खरो विश्वासघात घुसमट जाता म्हणून सांगले कितें घुसमट जातालें ती हांव नकळो पण त्या वेळाचेर 2005 भारतीय जनता पार्टीचो पयलो आमदार भारतीय जनता पार्टी खंय तरी डाग लावन वचपी जर कोण आसत जाल्यार तो दिगंबरबाब कामत जेणे डिफेक्शनच्या भाशा हेणें उलोवचें न्ही म्हणजे चोराच्या उल्टा बोंबा म्हणटात पळय तातूंतली भाशा ही दिगंबरबाब कामतीची आसा भारतीय जनता पार्टीचो पयलो आमदार गोंय भितरलो जेणे पार्टी सोडून दुसऱ्या पार्टीन प्रवेश केलो तो दिगंबरबाब आनी ताका लागून ही भाशा तेणें उलोवची न्ही दुसरो तुमचो प्रश्न कितें आशिल्लो म्हाका हां मुन्सिपाल्टीक आमी एक गोश्ट आसा 2020 जी मुन्सिपाल्टी निवडणूक जाली ह्या आतां 21 भितर ह्या निवडणुकी भितर आमी पूर्णपणे आमी सत्तेरांतले अशें नासले पण आमकां दिसतालें एक 2-3 सीट जे आसात हे आमचे सामके लागीं येवन गेले कारण आमकां दिसतालें की जर 3 सीट येतले म्हणून आमचे पूर्ण मुन्सिपाल्टी भितर केवळ 3 सीट आशिल्ले गेले मुन्सिपाल्टी इलेक्शनाक ह्या वेळाचेर ते सातार पावले मुन्सिपाल्टी आमी विचार करतना मुन्सिपाल्टी म्हूण विचार करता दोन जाग्याचेर आमकां अपेक्षा आसली की निवडून येतले पूण हे दोनूय जाग्याचेर एक आमचो कामतलो सीट 11 मतांनी हारले आनी एक 2 नंबर सीट आमचो फातोड्यांतलो तो आमी 7 मतांनी हारले आनी त्यामुळे आमची अपेक्षा आसली की आमी 10 पर्यंत वचूं जाय म्हणून पूण आमी सारण एक 7 आमची गाडी थंयच उरली आनी त्यामुळे ओवरऑल जर आमी पळयले आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी बऱ्या तरेचो आमकां निकाल मेळ्ळो असो मानता कारण हांगा दोगूय जाण जे आसा दिगंबर कामत आनी विजय सरदेसाय आसा हे दोगूय एक जावन तांच्यांनी निवडणूक लढयल्ली आनी ताका लागून इतलें करून सुद्दां आमी तिना वयल्यान सातार पावले हो आमचो प्लस पॉयंट 4 कावन्सिलर हे आमचे वाडिल्ले आसात अपेक्षे प्रमाणे एक 2 कावन्सिलर 2+1 3 कावन्सिलर जे आसात हे कदाचीत आमची थोडीशी अंदाज चुकलो असो म्हणपाक हरकत ना पण म्हाका खात्री आसा येणाऱ्या दिसांनी 2022 जी निवडणूक जातली ह्या निवडणुकी भितर भारतीय जनता पार्टी डेफिनेटली बऱ्या तरेन आपलो परफॉर्मन्स करतली आनी जो दिगंबरबाब कामत आमचे एक सलोनीत मनोहर भाईक जर सगळ्यांत दुख्ख जर चड कोणें दिल्लें आसतलें जाल्यार तें दिगंबरबाब कामत दिगंबरान त्या वेळार पार्टी सोडली त्या वेळाचेर खऱ्या अर्थान तेका खूब जें मनाक लागलें आनी तेंची एक इच्छा आसली केन्ना तरी हेका उलोवपाक जाय आनी म्हाका दिसता तुमी वेळ आयिल्ली आसा 2022 निवडणुकी भितर दिगंबर कामतीचो मर्या करपाक भारतीय जनता पार्टी 100% करतली इतलो म्हाका ठाम न्यू कँडिडेट बी आसतलो हे कितें म्हणटाले न्यू कँडिडेट आसतलो आतां भितरले नवो चेहरो आसतलो
उरलो आसतलो हाचेर अजून आमचे विचार जावना. पण आज आम्ही सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगिल्लें आसा सगळे पार्टीचो सिंबॉल फुडें दवरात आनी काम करात. आनी ताका लागून चेहरो हो इम्पॉर्टंट न्हय, कमळ निशाणी ही इम्पॉर्टंट आसा. आनी ताका लागून येणाऱ्या 2022 निवडणुकीत उमेदवार कोण आसतलो हाच्या पेक्षा दिगंबर कामती आमी पराभव कशे करतले हाचेर आमी सगळ्यांनी जासजास कॉन्सन्ट्रेट करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. थँक्यू वेरी मच. कितें नवें घडामोडी करपाक कितें हांवें म्हणलें न्ही, कारण मुन्सिपाल्टी ही आज आमचे बरोबर आमचे कडेन नंबर ना, कारण राजकारणा भितर सत्ता मेळोवपाक नंबर लागता. ते नंबर मडगांव मुन्सिपाल्टी भितर आमचे कडेन ना, पण येणाऱ्या दिसांनी कितेंय जावपाक शकता. त्यामुळे आज हांव जावच्या पयलींच हांवें सांगप हें बरोबर ना, पण कितेंय जावपाक शकता.